कशी आहे तुम सगळी आम बरें हाय आणि आयज आमी येयले डी मार्ट फर्स्ट एवर डी मार्ट इन गोवा खंय ओके सो हे हा हूंय हा जाण तूं हे उपासनगर जुवारी नगर वयर चोडलें न्हू बिर्ला वचपा रोड हा थिंगा येयलें हांव फर्स्ट टायम येयलें ना पयर येयलें एक दीस हांव आनी केजी येयल्लीं पूण बरो लूट हा म्हूण हांवें विडियो करूं ना आयज मामी बीन येयलें सगळीं सो चोयताय कितें शॉपिंग करपा आनी त्या दिसा सारकें इतू लूट आहलो आयज सकाळ फुडें येयलें आयज गोंयांत ना नाल्यार आख्खें पार्किंग फूल आसतालें आयज तेंगे लोड येयला तेजो गाडी आहाय चोय आनी हात भितर वयताय दाखयता तुमकां बी हें पडटा खंय पडटा तें दाखयता आतां हो चोय हो रोड वयता बिर्ला वास्को ते सायडीन आनी त्या रोडा सायडीनू आहाय चोय डी मार्ट चोय मामी आनी भयण पावले मातशें बेगीन पावले आमी 10 o'clock ओपन जाता ते सकाळीचे आनी मातशें रावताय आतां आमी आनी हिंग न्हू जायत्यो वेकन्सी बी आहाय सो कोण काम सोदताय बीन जाल्यार अप्लाय करपा जाता आनी हो तेंगे स्टोरा टायमींग 10 AM to 8 PM चोय आजून ओपन जाल ना सगळो लोक रावता एंट्री मारपा इतलो न्हू आनीकूय येतलो सारकें लूट पडटा हिंगा आनी हिंग पार्किंग ना पार्किंग बेसमेंटा हिंग चोय सायडीनसून वचून हिंग सकयल वचून पार्किंग करपा मेळटा कार पार्किंग ओली बायक्स अलाव कोता हिंगा वयर आनी मामीन सगळ्यान एंट्री फर्स्ट मारल्या ओपन जाता तेंगे जायते आहाय बिलींग कावंटर्स सो बिलिंगा कांय प्रॉब्लम ना पूण सारको चडूय लूट जाल जाल्यार मातशें लायन पडटा बिलींग करपा एंडिंगा आनी आख्खें शूट केलें ना हें एकूच फ्लोराचें आहा हें ग्रावंड फ्लोर वयर बीन कांय ना पूण बरें व्हडलें आहा सगळे आयटम्स मेळटाय घरांतले तुमकां ग्रोसरी शॉपिंग करपा जाल्यार हांव सजेस्ट कोता वसा हिंगा जायते लेस प्रायसीस आहा तेंगेले आनी हिंगा न्हू सगळे हेजे डिस्कावंट आहा एक आयटम खंयचो आयटम घे डिस्कावंट ना म्हणून आनी कांय ना सगळे हेजे थोडे थोडे पयशे लेस आहायच सो तुवें जायते शॉपिंग बीन केलें जाल्यार थोडेशे तुगे पयशे सेव जाताय मागीर हांव मातशें गेलें दाल बीन चॅक करपा बरें क्लीन बीन आहा जाल्यार आनी बरें क्लीन आहलें म्हाका नाका आहली कित्याक हांवें ऑलरेडी हाडलें म्हाका आहा घरा कडेन सो हांवें घेवूं ना दाल बीन पूण हांवें बेश्टें म्हणलें चॅक करया म्हूण हो स्टोर न्हू बरो व्हडलो आहा पूण आमी ओपनिंग जाता तेन्ना गेल्ली न्हू मागीर जायतो लोक जालो हिंगा आनी हे तेला घालून फ्राय कोत्ताय ते बरें दिसताय शेप्स हांवें घेयल्ले थोडेशे आनी बासमती रायस बरें आहले क्लीन आनी क्वॉलिटी बी बरी आहली सो हांवें म्हणलें थोडेशे घेया आमकां चॅक करपाक 92 रुपीज आनी हे सगळे स्पायसीस एक फूल रॅको आहा आख्खी एक लायन स्पायसीसाची डिफरंट टायप्स ऑफ स्पायसीस सो हांवें म्हणलें एक धाकटोसो विडियोय काडया स्पायसीसाचो आनी मागीर म्हाका मेळ्ळी थिंगा टॅमरीन आमसाण 2 भाशेन आहली ही बरी हा एअर टायट पॅक केलो हा हे सगळे तेलाची पासून 30 रुपीज 40 रुपीज ऑफ हाय सो जायते भाशेन तेल हा तेंकडे कुकींग ऑयल सो हे रेट चोयल्यार कळटा तुमकां कितू डिफरन्स हा तो आनी जायतो लोक वता आनी हे सगळे प्लास्टीक आयटम्स जायते हाय वॉटर बॉटल्स हे कंटेनर हाय हांव एक चोयतालें चोय हो ब्रावन हा तो 179 रुपीसाचो बरो हा मॅटेरियलूय बरें आहलें डिफरंट टायप्स ऑफ वॉटर बॉटल्स ह्यो फॅन्सी वॉटर बॉटल्सूय बीन हाय ही ब्लू काडली हांवें मागीर म्हणलें जायत्यो हाय भुरग्यां कडेन बेश्टें ऑन दवरपाक कित्याक काय म्हूण हांवें दवरलें पोतून हे टिफिन्स धाकटे कंटेनर्स स्पायसीस बी घालून दवरपाक बरें हाय लायक जालें म्हाका सगलें आनी ही सगळी मॅन्स स्लिपर्स जायते कलर आहले ओन्ली 92 रुपीज सो चोयाय तुमी केन्ना वयताय जाल्यार तुमकां कितें गरज आसा जाल्यार आतां विडियो केला न्हू सगळें दाखयला जाता तितलें सो चोयाय लायक जाल्यार वसाय आनी शॉपिंग कोराय थिंगा कॅज्युअल शूजूय बीन हाय
559 only. आनी हे सगळे वॉशिंग पावडर रोप धुवपाचे आनी हेंचे न्हू जायतो डिस्कावंट आहा. सो 255 ऑफ खंय MRPचेर आनी 320 ऑफ. सो ताका लागून हांव म्हणटा हिंग ग्रॉसरी शॉपिंग करपाक येयलें न्हू जायतो फायदो आहा. सो आतां आमचो इथे कर्टन्स बीन आहा. Curtains. What is that? Full curtains. Towels. Ladies t-shirts at 99. हे सगळे रोप म्हाका तितले लायक जालें ना रोप सारकें सांगपा म्हळ्यार. बट आहा जायते आहा. टॉप्स, पॅन्ट्स, कुर्ताज आनी हे सगळे भुरग्यांगे सेक्शन. टी शर्ट्स, ड्रेसीस. हे सगळे फ्रोजन आयटम्स जायते हाली आहा तेंगेले. ते रिसंटली ओपन जालें न्हू. 8 मार्च ओपन जाला वुमन्स डे ह्या दिसा. आनी हे सगळे टॉयज भुरग्यांगे टॉयजूय बीन आहाय जायते लेस प्रायसान. सो हांव बेश्टें चोवपाक गेल्लें. कार बाबागे बर्थडे आहा न्हू आतां आनी म्हाका लायक जालें म्हणटा ती ही मग्स बरें दिसताय. हांवें एक हाडला म्हाकाय बीन. सगळे फ्रायींग पॅन्स, तवा, डोसा करपा, चपाती करपा. सो डिफरंट टायप, डिफरंट सायजीस आहा हिंगा. मागीर हांव गेलें लगेज सेक्शना. जायते ट्रॉली बॅग्स आहली. सफारीचे बीन बॅग्स आहाय तेंकोडे. आनी चोय 67% ऑफ, 65% ऑफ. सोप्स जायते बाय वन गेट वन फ्री. इतू सवाय आनी मामी बी घेताली. शॉपिंग करून येयला हांव भायर आनी तुमकां न्हू हांवें सगळे जे मेन आयटम्स आहाय तेजे प्रायस पासून दाखयले डिफरन्स बीन चोवपाक. सो समज तुमकां लायक जालो म्हणून व्हिडिओ. जालें आमगेलें शॉपिंग. चोडेशें केलां, चड कांय केलें ना. आनी आतां वयताय घरा आनी वयताय भुरग्यां हाडपा इस्कला. मामी तीच येताय हाडल्यान खंय पावली येयनाय. सो आतां गाडी लोड कोताय आनी चल्ली घरा. इतलोसो मुगेलो धाकटोसो डी मार्टाचो व्हिडिओ स्पेशली तुमकां लागून केला. सो कोणाक वचपा दिसता जाल्यार वसाय. मेट तुमकां नेक्स्ट व्लॉगान. गॉड ब्लेस यू ऑल.